So similarly, whenever you take up a case and argue in the tribunal, I said that I must win this case. What may come, I must win this case. With that dedication you go, you win the case. Any work that matters, I must show that this can be done. This chala if you have, you will be able to succeed in life. So next 25 years is earning, that everybody knows. Whatever comes in your way, dedicatedly, you do it, you will be able to succeed. It is not difficult. Of course, the laziness does not pay anywhere. However educated, however talented, however qualified, however ranks you get, but if you are lazy, well, God only can help you. You have got to work hard. If suppose you are studying for 14 hours, next 14, no, I have got the qualification, I have got the rank, next 25 years I will enjoy my life. No, friends, you have got to work hard to succeed in life. So, whether it is a business, whether it is an industry, whether it is a profession, anything that you take, including sports, you have got to work hard and dedicate yourselves, then only the success comes to you. Third is returning. This is most important. During these first 50 years of our life, we have received so many things from so many people, so many societies. Our parents, our relatives, the society, our friends, the educational institutions, social institutions like this. We have received so much from them in the form of financial help, in the form of personal help, in the form of advice, in the form of dana. We have received so much thing which we have got to return. Return in what form? Whatever form it is possible, you return. If you are, it is said, Sarvajna said, ಸಿರಿಯುದಿಸಿ ಬಂದಾಗ ಕರೆದು ದಾನವ ಮಾಡು, ಸಿರಿಯುದಿಸಿ ಬಂದಾಗ ಕರೆದು ದಾನವ ಮಾಡು, ಪದವಕ್ಕೂ ಪರಿಣಾಮವಕ್ಕೂ ಕೈಲಾಸ ಭಿನ್ನಾಣವಕ್ಕೂ ಸರ್ವಜ್ಞ ಮಾಡ್ತಾ. So you, when money comes to you, donate the money. When money is not there with you, dedicate so that you can give some social service. If suppose you can't do that also, you can guide, you can give the knowledge, you can give the education, you can do so many things free of cost, without any expectations. That is the returning in your next phase of life. I would like to, because this I have never discussed any time, but I would like to discuss particularly among the GSB Samajas, dispute resolution mechanism. As a chartered accountant, I have been asked many times to settle the dispute between the partners, between the family members, father and son, brothers and brothers, husband and wife. So many disputes, financial disputes, family disputes. How do you solve these disputes? I will give you an example. I had an occasion. Before me, 5 chartered accountants had failed. I was the 6th chartered accountant. It's a very big family, having 13, 14 businesses, petrol pumps, Hero Honda agencies, so many. The spare part shops, Fiat agencies. So about 10, 12 businesses and 5 groups, 45 members in the family. One lady was creating problem. The reason was 20%, and one person had 4 sons. So that's why that lady's husband was getting only 5%. She was refusing to sign the settlement document. This was in 2007. The property is worth more than 100 crores. Because of one lady, the dispute could not be settled. Out of that 100%, 40% were my clients, 60% were clients of other chartered accountants. I spoke to the other chartered accountant. This lady was not my client, other chartered accountant. She then, can you send that lady to me? I called that lady to my house and I asked her, what are your expectations in this dispute? I am telling you, this is very, very important.
because it is not I who did, it is the God. I asked her, you are getting 5%. If I give you something more, will you be able to settle? Then I told her there's so many stories of wealthiest people in last 500 years. I told her the story of Mughals. The Babur started his kingdom on 23rd September 1507. A Sunni Muslim from Iraq went on conquering and came down to India, and Lahore was his capital. In Lahore he established the Mughal kingdom. Mughal kingdom ran for 7 generations. Babur, Humayun, Akbar, Jahangir, Shah Jahan, Aurangzeb, Bahadur Shah Jafar and Jafar Iqbal. Jafar Iqbal was 18 years old boy, went into war with Britishers and he was beheaded, and his head was donated to father Bahadur Shah Jafar, and Bahadur Shah Jafar surrendered before the British, and British arrested him and put him in Mandale jail. In Mandale jail, on the wall, he has written, he was a poet. You must have seen the movie Bahadur Shah Jafar. There he has written, मैं हूँ शहनशाह हिंदुस्तान का, मैं हूँ शहनशाह हिंदुस्तान का, मुझे दफनाने के लिए मेरे पास 3 गज जमीन नहीं है, मुझे दफनाने के लिए मेरे पास 3 गज जमीन नहीं है. And true to that word, he was buried there in Mandale. Recently, about 4 years back, our Manmohan Singh went as the Prime Minister to Rangoon. He went to that Qabristan and paid tribute to that, because where he was sitting on that throne, I am sitting. Now, if this matter does not end here, now this Jafar Iqbal, Bahadur Shah Jafar had a daughter. His great-granddaughter is today in slums of Calcutta. In Calcutta slums, she does not have a house of her own. Sometimes you will read in newspaper, she comes and says that she claims her ownership to Red Fort of India, Red Fort in Delhi. This is the situation after 7. Why did it happen? This is only to the best of my knowledge. The Aurangzeb had 3 brothers, Murad, Dara and Suja. All 3 were first arrested and then beheaded. And his father, Shah Jahan, was arrested and put in the jail opposite to Agra. Even that jail stands today. Agra Taj Mahal, there is a jail. In that jail, father was put because father had requested the Aurangzeb that at the time of death, I want to see that Taj Mahal and die. So he built, instead of building a palace for the father, he had built a jail. This is the result. So I come back to the story. That lady, I told, look here, if this is the history of Mughals, I can give you so many histories, what happened in the family, but I will tell you one thing. There is one above us, the God. Do you believe in God? She said, yes, I believe in God. Which is that God? She said, she had little faith in me because B.N. Adarkar was the governor of Reserve Bank of India. B.N. Adarkar's daughter was married to Krishnan, and Krishnan was our client, and she was working for that company, Lotus Learning Limited. She was working for that company, so that we were the auditors of that, so that she had faith in me, though she was not my client. I said, you have faith in God? Okay. Then she said, Shanta Durga, Phatarpe, I will go. Then I said, you ask this, 1, 2, 3. Uju Pachvi, Uju Tisri, now Uju Satvi Kadi Gyonyo. Dilar, you come to me. And she went to the God, she got Uju Pachvi Melditika. She aili. Then I said, I want to give you this business, this much cash, I would like to give you. Would you accept it? If you are accepting, please take this paper and keep at the foot of that goddess. And then ask her. She asked and she came back, yes, I am signing. Before that, other partners got up, said that no, that business I can't give you. I will give you in consideration of that.
Again I told her, yes, look here, in consideration of that business, you have got only one son instead of two business. Why you are asking one business? I'll give you one business, I'll give you in consideration in cash. Go back to that goddess. Ask for the prayer. Again she got fifth. Yes. She signed. All whole family is happy. A land was sold for 22 crores. A dispute which could not be solved by 5 chartered accountants for 10 years, I solved within 6 months and the settled issue. And unfortunately, two of the son-in-laws of that family are very big lawyers, High Court lawyers. They also came into the picture. I had to settle with them also. Now, why I am suggesting this is, due to the dispute in the business, due to the dispute in the family, many families have ruined. I would suggest you that go to the God, ask Him whether I am moral. See, whether we are moral or immoral. See, when I had the problems, I came to Nagi Akshay. She guided me, do this. I am doing that. So, you have got a courage that I am not immoral in my settlements. So, friends, my suggestion to you is, whenever you have a dispute, don't wait. I will tell you about the prasada because I am taking you 2 more minutes. This happened to a Portuguese governor named Vasal de Silva. 1939, Vasal de Silva was the governor of Goa, Portuguese governor. Before his transfer order had come and before leaving for Portugal, earlier he had to go by ship. It would take him 1.5 months to reach Portugal. So he said before going to Portugal, he said he will go to Saint Xavier of Old Goa and go to Mangeshi temple. And he went to, this is told to me none other than Vinayak Shenmi Dhume, the old man whom I brought for writing this history of Katyayani temple in 1981. He told me on the way, he said this is what happened, and he was a young officer, Portuguese speaking officer, Vinayak Narayan Shenmi Dhume. He was standing there while taking prasad. The Portuguese governor Vasal de Silva asked, what is this prasad? Then the Dhume explained him what is the prasad of left side, what is the right side, what is this, everything was explained to him. Huh? Is it so? I want to test your God. Said, when I am going back to Portugal, ask your God. Then he was asked in Portuguese, sir, are you sure that we should ask this question to the God? Yes, yes, I want you to ask this God. And the question was, because the Portuguese governor and we are a Hindu temple, he said, all right, but he prayed and asked, see, governor of Goa is asking you when he is going back to Portugal. Within 5 minutes, he got the left third. He is not going to Portugal. And the war started. German boats torpedoed Vasco da Gama port. Next 5 years, he did not go to Portugal till the Second World War ended in August 1945. And before going, he came back. And Mangesh said, I'm sorry, I'm sorry. He said 10 times, he said, I'm sorry. Friends, whenever you have a dispute, there is Almighty all above us. Take His help and settle your dispute. So I must thank my mentor, Ramdas Prabhu, for giving me this opportunity, and all the Samaj Bandhavas. You must forgive me, I could not talk in Konkani because I could not express myself in Konkani because I have been practicing as a chartered accountant and I have got to talk every day in English only. So I will try my best if possible next time if I come back to. Thank you. Very inspirational speech, and you have spoken about balance sheet of life. गेले समाजाचे श्री रामदास प्रभू हांनी
हे कार्यक्रमांचं आज हे सुंदर अतिसुंदर स्थळांत जावच्याक मुख्य कारण आमगेले रामदास प्रभू माम हांगेले अमृतोपदेशाक हे वेदिका तांणी 2 उत्तर हे कार्यक्रमा बद्दल उलोवका म्हूण सांगून आमी तांगे लागीं विनंती करता सच. शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके देवी नारायणी नमोस्तुते शरणागत दीनार्थ पवित्राणपरायणे सर्वस्यार्थे हरे देवी महालक्ष्मी नमोस्तुते. आयज दिसांतू आमगेल्या GSS कार्यक्रमाचे हे वर्षं प्रति तो तसल कार्यक्रम फर्स्ट जावन हांव देवी चरणारविंदाक नमस्कार करून आज आमगेल्या देवी नागयक्षेका रुप्याचे किरीट बसयल्या. हे GSS कार्यक्रमा दिसू बरोच बसो का म्हणून मनात आशिल्लें म्हाका त्या प्रकार आज देवीक मुखवाड बसयल्या रुप्याचे सतत उडगासूर कांबळ्ळेक उद्देशान त्या देवी चरणारविंदा नमस्कार करून वेदिकेर आशिल्ले थंय सर्वांकच प्रथम जावन आशिल्ले आनी आमगेले रिशन माम की आमगेले रघु पिकली माम तशींच सर्व गण्य आनी आमगेले आमकां आमी देव जाले न्ही आमी देवा पांय पडटाचे करेक्ट तशींच देवस्थान आयोचे लोक आमकां देव उरता काय तशीं तुमी आमकां देव म्हणून घेवचे शकता. आमगेले येत्र आशिल्ले तुमकां सर्वांक पांय पडूं 2 उतर उलोवका मागेलो समय हांव पिकली मामा दी हांव उलयना हांव म्हाका 2-3 दीस वेदिकेर उलयता आसा ताका मागेलो टायम पिकली मामा दी म्हूण हांव तांगे लेगीत रिक्वेस्ट केल्लें आमगेल्या पै मामाल चलेली कसल बदलला म्हळ्यार आमी हे वर्षं प्रति GSSचे कार्यक्रम म्हूण करतात पळय आज भटकळांत तूं व्हड जावन शिकिल्ल तसली आमगेले गायतोंडे ती चेली येवन तिगेलो अनुभव सांगलो तशीच RK प्रभू तागेले चेल्ल्यान येवन तागेलो अनुभव सांगलो. आमी खंय चुकताची पिकली मामान इंग्लीशा भितर एक विशय सांगलो कसो न्हय खंयच्यान तूं नक्क जालो एल्लू सल्ला तमा इल्लू सल्ला न्हय म्हूण हय तशींच 35-40% काणू इंजिनियर करचे जायनाशिल्ले एडवोकेट जावन सनद घेवन आज लोकसभे भितर 75% तेच आसाची म्हणून पिकली मामान सांगलें तुमकां कळ्ळें की ना कितें सत्य 540 383 400 लोक तेच आसाची म्हूण म्हळ्यार ते अनफड म्हणल्याक न्ही शिक्षणांत मार्क मुख्य न्ही तागेले मेंटलिटी तागेले बोडांतून भितर विशय हे कंप्युटर कशी काम करता ते मुख्य आसा. आनी कांय आतां पिकली मामान आमगेल्या येद्रा सांगलें आमी जल्मांत आयकनाशिल्लो विशय तो जवाहरलाल नेहरून बाळेगाक फोन केलो पंडितजी म्हणून सांगिल्लें तुमकां कळ्ळें की तुमी उलयता बशिल्ले की तुमकां आयकलें ना तें विशय कशें की म्हळ्यार गुड्ड्या पशी व्हड गुड्ड आसा आमी मस्त समजून घेवचें आसा. आमी बांयची बेबी जालीची आमकां वेंकटापुरी ब्रिजा पेलतान वचून गोतना तशी जावचें वचून इदू भाग्य वया खंडीत हे कार्यक्रमाक आमगेले पिकली मामान येवचें न्हय 2 ते 3 दीस आमी आनीकच आमगेले चीफ गेस्ट कोण म्हूण जाल्ला रामदासणा म्हणून आमगेल्या पुरुषोत्तम बाबाजी किरणान सांगलें हरी सांगल्या म्हणटा हरी खंय मेळ रे तुका म्हळें कळ्ळें हरी पै खंय आपण हळदीपूर हरी पै मामा ट्राय केल्या आनी फोन घेतना कसन करुया म्हूण त्यामुळे देवी लेद्राक तट्टे वाज केले हांवें आमगेले पिकली मामा आपण करूंच तुवें ते कार्यक्रम म्हूण जाल्यार कितलें काम आशिल्लें की पिकली मामाक सर्व बगलेन दवरून नागयक्षेन सांगल्या म्हूण लेखून हांव येता म्हूण सांगून तांणी येवन आज कार्यक्रम म्हाका चंद गाणसून दिलें देव पावलो म्हाका आयज दीस हे वेदिकेर देव आयलो म्हाका इतलें समाधान जालें नाजाल्यार हायकोर्टा एडवोकेट्स असल पुरा तांगेले कामां बिजी उरतात ते तावळी तांणी पुरा बगलेन दवरून येताची म्हळ्यार सर्वे सामान्य काम न्हय कित्याक ते देवी नागयक्षेचेर विश्वासू ताचे भायर एक बरे समाजाचे सभे जाल्ले कडेन लोकांक गोत नाशिल्लें सांगता आनी तांकां बी तयार करका आतांचे वेदांत तशें न्हय तुका गोत नाशिल्लें ताका गोत नाशिल्लें म्हणून सांगचें तें एक वेदांत जाल्यार आज ते वेदांत म्हणन ताका कितले चंद तांणी 1 घंटा स्पीच दिलें मागेल विशय मागेल टायम पिकली मामा दी म्हूण हांव म्हळें म्हाका इतलें समाधान आसा तांणी सांगिल्लें हर एक विशयाचे अक्षर तुमी उडगास दवरून घेया पळय तागे ते खावचें जेवचें ना ताण 90% काळ्या तुका 2 टायम आमी दंया शीत घालताची तूं 40% काळ्या म्हूण चेडवा मोणाकाची तो कसन की एक घेवन आयला तो करून दाखयतालोची मुखार ताका देवान एक बरोवन घाल्लें आसा तूं इतलें करी म्हूण ते तेचे प्रकारे जाता कोणें जल्म येतना शिकून येनाच आतां चेडवा कसन जालें की म्हळ्यार कान्ना गेंट तो गुद्द मारचो
त्याच्याले 80 काळे सांगतोस की ताका एक टाइम जेवण ना तुका 2 टाइम जेवण घेऊन तू हे ना मुर्ग्या मार्क काळ्या म्हणून आवय ताका गदा प्रहार करत काय दय करून तुमगे एक रिक्वेस्ट मागेले सर्वच आजी ती 2 चेरडू आमगेले गाय तोंड आहे तशींच आरके प्रभूल चलो अशींच ते देवाल दय जाल्यार तुम्ही चेरडू वांग चंद कोण गायडन्स दिल्यार घर घरा की चाललं असेल तयार जातलो म्हणून आज हांव तुमकां सांगता आजी देवदत्ता कामत सुप्रीम कोर्टा भितर एडवोकेट जावन आशिल्लो जो आमगेलो हॉल ओपनिंगा खंडित तांकां येवच्या टायमार खंय एक 8 दीस आसतना कळयल्या त्या वेळार दिल्लीच्यान मंगळूर येवन आमगेले हॉल उद्घाटन कोण दिन केलें 3 म्हयने भितर कर्नाटका स्टेट गव्हर्मेंट अटॉर्नी जनरल जालो पळय 38 वर्ष प्राय भितर अशी ಕೆಲವು विचार देवाले इच्छे प्रकार जातात आजी हांगाच एक 8 दीस पयले ऑस्ट्रेलियाच्यान एक पार्टी येवन पाविली देव मंदिरांत आयले प्रभ मेळना म्हणून तांणी हांगा येवन मेळ्ळी हांव हांगा हॉला भितर बसून आशिल्लो मुसलमान ते म्हळ्यार हिंदू कन्वर्ट मुस्लीम तांकां ऑस्ट्रेलिया भितर मुंबयच्यान एकले सांगली काय रक्षा पै म्हूण ती हांगा एड्रेस घेवन येवन तीन म्हाका बसून हांव सांगलें देवस्थाना वचचें म्हूण नाका तूं म्हाका हांगा कसं सांगता पळय तेंची म्हाका जेता म्हणली ती जायता तरी तुगेलो प्रश्न दवर म्हळें तिगेलो प्रश्न आहे देवीन आजी रुपये कवच घालून पळय त्या देवीन 101% सांगलें म्हाका 101% हांगा आनी तें ताका सांगून पेटोवन तीन वत आसतना म्हाका कसन म्हळें की म्हळ्यार आमकां कसन की हांगा एक देव उलयलो म्हणून समजून गेला आपण कसन जाल म्हणून फोन करता म्हणून वत आसतना ती एक फोन हांगा सोडून घेवन गेल्या त्या फोनाक कॉस्ट 70,000 रुपये एप्पल फोन काय एप्पल ती खंयची कंपनी आसा काय एप्पल कंपनी म्हूण उलयतालो मुसून बिशी दिसता म्हाका कळना तें हांव काण भितर दवरलो फोन आनी तीण येवन आपण अशी जाल्ले म्हणून भितर म्हागेल्या कामाच्या ना अम्मा निम्दो फोन इल्लो उंटू म्हूण ताका श्रीधर नायकान कांडील काय ती म्हाका वापस ऑस्ट्रेलियाच्यान काल फोन करता तुमी कितलें बरच्यान दवरलें तें हॉल राखच्याक म्हणून सांगून हें पुरा मेळ काय जालें न्ही आमी केली कामाची पुण्य कसली एक शिकर नाशी असल 4 लोकां लेगी फाटी पूण तुमचे सगळे लेगी आशिल्ले विशय सांगून 3 वर्स हे जाग्यार हांव न्हिदोवन म्हागेले जतगी ना की खुद्द निसण घाल 46 फूट वयर फातर हॉलेज म्हागेल्या भावान आनी म्हागेल्या चेल्ल्यान तस्सन मेहनत करून हें हॉल केल्लें हांवें आज म्हाका कितलें खुशाल की म्हळ्यार सगळे हॉल फुल्ल जाले हांव असल हॉल बांदून म्हाका समाधान जालें तशेंच्या वचून हर एक आमगेले GSB समाजाचे खंयचे कार्यक्रम जेवा उदाहरण एक आमगेले पिकले मामान फाल्यां एक 500 लोक CA एडवोकेट सांगे हांगा स्पीच करचें आसा हांगा भाशण करचें आसा हांव बी तांगे सांगात बसून ते कार्यक्रम पिकले मामान हांगा करका म्हूण तागेले हांव रिक्वेस्ट करता दिता आमी तरी तशेंच्या वचून आनी मस्त उलोवतना सुरेंद्र दोन उलोवचें आसा आनी ताचे नंतर आमगेले एंटरटेनमेंट कार्यक्रम आसा आयच्या दिसा हे कार्यक्रमाक तुम्ही देव जावन येवन पावले उत्सवा मूर्ती जावन आमगेले पुराय येवन पावल्या हे चंदा हिरी कार्य जालें अशींच आमगेल्या समाजाक बरें जावं सर्व चेडवांक सद्बुद्धी जावन दारिद्र्य म्हणलें निवारण जावन बरेंच सर्वाल घरां भितर देवनामस्मरण प्राप्ती जावन ती नाग एक श्याम्या मी नमगून आयला आमगेले कुलदेव सर्वांक बरें करो म्हणून प्रार्थना करून म्हागेले 2 उतरां हांगा राबयता सर्वांक बरें स्थापक अध्यक्ष सुरेंद्र शानबाग माम सहित वेदिकेर आसले सर्व गण्यातिगण्या लागी विनंती करता आसाची तांगेले प्रोफेशनाक तांगेले अत्यंत एक बिजी शेड्यूल तसो लोकांले वतीन हांगा वेदिकेर आशिल्ले गण्य तांकां सांजचे सन्मान करता आसाची तांणी हे स्वीकार करून घेवका म्हूण सांगून तुमगे लागीं तांगे लागीं आमी विनंती करता आसाची मंजुनाथ प्रभू माम हानी तावळीची तांगेले स्पीचान तू सांगले हानी केवल प्रोफेशन म्हणून जावन पळयतनाची आमगेले हृदयी श्री सुरेंद्र शानबाग माम सर्व लोकांले मोगाचे सुरेंद्र अण्णा हांगेले अध्यक्षीय भाशणाक हे वेदिका भारी जो कसले आमकां गोत नाशिल्लें समाजा बद्दल ना आमगेले समाजाचे म्हापशेच्यान एक कसले अचिवमेंट्स केल्ले आज आमकां पिकळे मामाले एक उवाचे तांगेले हांतू एक आमकां विशय मेळ्ळो हे सोयर पिकळे मामान जालें की आज तांणी एक चार्टर्ड अकाउंटंट जावन तांणी सोशल वर्कान जावं प्रत्येक दृश्टीन आज गोवान तांणी
एक उत्तर कन्नडाचे आमगेले GSB समाजाचे एक असल स्थानार आसा की गौरवयुत स्थान सगळे गोवंतांनी आज एक नांव कमाई केल्लें आसा खरें संतोष की म्हळ्यार आमगेले उत्तर कन्नडा जिल्ह्याचे म्हळ्यार तांगेले कळकळी समाजा बद्दल एक सान एक एग्जाम्पल दिता हांव आमगेले मारुती कोऑपरेटिव्ह बँकाक इन्कम टॅक्साच्यान नोटीस आयलें 2 वर्सां मागशी की तुमी इतली इन्कम टॅक्स भरका म्हूण सो ते आमी म्हळ्यार आमगेले तितलो परिचय नाशिल्लो आमी मंगळुरांत वकिलाक कन्सल्ट केल्लें तांणी एक 50% भर म्हळें उड जावन तें गोंदोल जालें बेगीन ताणे कडेन समज गायड केलें ना आमकां सो लास्ट आमी कसल करता म्हणले विशय आसतना कडेरी आमगेले रायण आशिल्ल्याचे तांणी म्हळें पळय आमगेले समाजाचे पिकले मामा आसा आमी तांगेले गायडन्स घेवं वचून गायडन्स घेतलें पिकले मामा तुमी कसलें भिवू नाकाच आपण आसा तुमी हें निश्चिंत जावन उरा हांव तुमकां हांत यश कोण दिता म्हणून विदीन 3 म्हयन्यां भितर तांणी आमकां तें रिफंड हाडून दिलें हांवें खरें सांगता तांणी कसलें आमगेले निमगेल ना घेतिल्लें ना म्हळ्यार आमगेले समाजाचे आमगेले गांवचे आमगेले जिल्ल्याचे म्हणले तांकां अभिमानान तांणी म्हळ्यार तुमकां एक सान उदाहरण दिलें तसलें सहृदयी ते आजी तांगेलें स्पीच खरें भारी छंद आशिल्लें इंग्लिशान सांगलें तेजी म्हळ्यार देव आसा म्हणलें हें हाका कसलें बरें एग्जाम्पल म्हळ्यार आमगे जातींत न्हय क्रिश्चन एक व्हड एक ऑफिसराक देवान कशी अस्तित्व आसा हिंदुत्वान तूं म्हणलें आज खरें जें हिंदुस्तान आसा म्हळ्यार देव आज हें आमगेलें गौड सारस्वत समाज आसा म्हळ्यार आमकां एक गूर आसाची आमकां देव आसा देवा भक्ती देवाले भंय आसा आमकां हें एकच समाज जगतांत आज तशें जावन GSPचे खंय वचो तो नांव कमाय करता इंटरनॅशनल तुम्ही भायर घेया खंय घेया आज पळय तुमी हागेले तुमी ट्रंप आले ना पळय मागशी ओबामाले गव्हर्मेंटान तो आमगेले मस्तीतले इंडियन्स बरे टॉप पोस्टर तांणी विंचून घेतले कसले की म्हळ्यार इंटेलिजन्स तशी आज आमगेले पिकले मामालें स्पीच तशें अद्भुत स्पीच आशिल्लें जें आमी ताजें ग्रहण करून घेतल्यार खरेंची मुखार आमकां मस्त हेल्प जाता पर्टिक्युलरली अपूर्वा गायतोंडेकर आज म्हाका आज वरी उडगस आसा PUC तूं हायेस्ट मार्क्स केल्ल्यांक आमी पास जाल्ल्यांक तुजी GSB हातूं अभिनंदन करून तांकां आमी एक सान एक कशें मोमेंटो दिवचें आशिल्लें तेणें तिणी इंटरव्यू घेतिल्ली तेन्ना तिणी सांगिल्लें आपण लॉ करता म्हणून म्हाका आज वरी उडगस आसा ती एकलीच चेल्ली लॉ करता म्हणलें बाकी फुरा कोणा निमगेली तिगे इंजिनियर डॉक्टर्स म्हणटा शिवाय लॉक वचना अशें आज फस्ट ती चेल्ली GSB समाजाचे आमगेले गांवची आज एक लॉयर जाले आतां हांणी म्हणल्यार हांगेलें मार्गदर्शन टॅक्सेशन लॉन तिणें कसलें एक्सपर्ट करून फाल्यां हायकोर्ट की सुप्रीम कोर्टान टॉप पोस्टार पावल्यार खंडीत आमकां हें गौरव हे भटकळ गांवांक गौरव येता म्हणले खातीर तिका हांव सांगता देव बरें करता तूं मुखार सर अशीं बरें मार्गदर्शन घेवन तुका देव मुखार एक बरे पोजिशनार वचून आमकां एक कीर्ती ती भटकळा मेळ्ळो म्हणून हांव देवाला प्रार्थना करता तशी अजय सांदोर्न बुद्धवन कन्नड स्कुलाक घाला खंय घाली तिगे ताणें तें अचिवमेंट करून दाखयलें ताका फ्री हँड बापसून सांगलें तूं कसं करता कर तुका आमी कसलें हें करनाचें म्हणून सिवील घेतलें आमी लेखलें हो कसलें सिवील घेता अशी तुमगेल्या सॉफ्टवॅरान तूं पडटा ना आपणें इंट्रस्ट सिवील म्हणालो आज ताणें नीट नायक म्हळ्यार हातूं सुरत कलांतू तें विशेश एक सब्जेक्टा वयर ताणें आज एक अचिवमेंट करून दाखयलें खरेंच हें गांवाक आमकां प्रावडनेस ताकवरी देव मुखार तागेल्या मनान कसलें आसा खसन जावका म्हणलें तें देव चलोवन देवा म्हणून नागेक्षे देविले की सर्व देवालाक हांव प्रार्थना करून सांगता आसा सो अशी आज तुमकां एक सान उदाहरण दिता हांव जस्ट म्हगेलें चल्लेलें एक फॅक्टरी शिमोगा जालें हांव शिमोगांत आतां गेल्लेलो आशिल्लो तेन्ना म्हगेले नातवाले स्कूल डेक एकलो मनोविज्ञानी म्हळ्यार सायकिएट्रिस्ट आयिल्लो तो उलयता ताणें एक विशय सांगलो आज म्हळ्यार अशें आसा की म्हळ्यार हें चेडूं वयरी फोर्स येता फोर्स चेडूं फ्री हँड दिनाची म्हळ्यार तांचे 3-4 नमूने पेरंट्स आसा म्हणतो ऑथॉरिटेटेरियन म्हळ्यार चेडूं वयर प्रेशर घालता चेडूं सान आसतनाची तूं इंजिनियर जावका तूं 90% करका बरी चेल्ले 92 काडलें तूं 93 करका अशी ताजेर एक फोकस करून प्रेशर घालून ताका तें चेडवांक म्हळ्यार मानसीक जाता ते कडेन मुखारी तांकां तें कसं करता म्हूण कळना सो तशीच करचें ना चेडवांक फ्री हँड पॅशन कशें आतां तिणें आपण लॉ करता म्हणलें करून अचीव करून दाखयलें आतां तशी मस्त चेडूं अजय हांजो आनी चेडूं तांकां फ्री हँड दी आतां आमगेले पेरंट्स जाल्यार मात एक कसन की म्हळ्यार सॉफ्टवॅर घाली 1 लाख पगार मेळटा
1.5 लाख मेळटा अशी डॉक्टर जाल्यार जावपाक तितलें अर्निंग सायड पळयता शिवाय चेल्ल्यार बऱ्याचें हें पळयना तसो चेडूं वयर केन्ना प्रेशर घालना तेजें तो फ्री दिया तितल्यांची मार्गदर्शन दिया वायट मार्गार वचचें ना सन्मार्ग सद्गुण भरीत जावका तो कसलें शिको आज तुमी वर्ल्डान पळयताचे मस्त इतले इलिटरेट्स म्हळ्यार शीक नाशिल्ले ना कॉलेज ड्रॉप आउट्स जग कसकसलें अचिवमेंट करून दाखयलें सर तसं हांव न्हू चेडूं फ्री हँड दिया मस्त प्रेशर घालना शिक्का बुद्धवन जावका इतलें वायट मार्गार वत अशी पळोवचें काम आमगे पेरंट्सान काम ताका तशें दिवका म्हळ्यार तुमकां एक उदाहरण अशें दिलें रे आज आमगेल्यान इतलें स्कीम म्हळ्यार आतां स्टार्टअप म्हणटाची आतां एक सान उदाहरण दिता नरेंद्र नायकान परमिशन घेवन नरेंद्र नायकाल चेल्ली तुमकां तो सुरच्या पुरो आमगेले हांतो शिकिल्ली विद्याभारतीन तूं आनी तिणें टॉप स्कोर केल्लो हांतो SSLCन तशी PUC मंगळूर हांवें टॉप स्कोर केलो बरे कॉलेजान तूं JC कॉलेज मैसूरान तूं इंजिनियरींग जावन ती कॅम्पस इंटरव्यून तूं आज बरे कंपनीन ती काम आसा जॉब आसा तिका बरो पगार आसा जाल्यार तिणें पयलीं तागेले बापसूले जाल्यार हांव काम सोडतां कसं जातलें हावस बापसूक हां अरे इतलो व्हड जॉब आसा ही काम सोडता म्हणटा म्हणून कडेन तिग गेले निमगेले ते तूं कसं करता म्हणून तिणें सांगलें आपण एक स्टार्टअप करता हांव मेगेलें कसं करून दाखोवं काय अचिवमेंट म्हणलें म्हळ्यार कसलें एक टॅलंट्स आमगेले चेडूं आसा म्हळ्यार फ्री हँड दिलें तांकां कशी म्हळ्यार बापूस फ्री बाप म्हळ्यार हावस पासून कसलें प्रेशर घालना जाल्यार हांग भंय म्हळ्यार फाल्यां कसन जाल्लें जाल्यार तिका धैर्य आसा ती म्हणटा ते कसले विशयान म्हूण सांगल्यार तुमी हांसतले केक एंड पेस्ट्रीज तें करून आपण ऑनलायनार ताजी सेल हें करून एक स्टार्टअप करचें म्हाका मन आसा म्हळ्यार मेगेलें सान दोन तें पॅशन केकान तो हाजें म्हूण सो भिल हांवें जालें ताणें म्हाका बरी फोन केलो हांव सांगलें म्हळ्यार ताणें ताजें पयलीं हें सांगलें सुरेखणा की बरे आमगेले प्रदीप पै हांगा कोण मिलतना ताणें सांगलें दी फ्री हँड दी तिका कसके एक कसलें तीन सक्सेस जालें म्हळ्यार सगळे समाजाक हें न्हय प्रावडनेस तांगेल्या घराण्याक एक व्हड कीर्त ताणें तशें जावन आतां ती नेक्स्ट मंथ ती रिजायन दिवन तिगेलें ओन स्टार्ट करचें न्हय भारी म्हाका हांव सांगलें इट इज एन तूं लकी मनीस तूं म्हण देवान तुका तें एक कसलें चड दिवका जाल्यार खरें तूं नशीब केलें जावका दी तिका फ्री हँड म्हूण अशी प्रेशर केन्ना घालनाका चेडूं वायट दयकोर तुमकां एक म्हळ्यार तें मनोविज्ञानीन एक काणी सान सांगलें एक आवसू आनी सान चेडूं अशींच ती आवसू गांवांत घेवन वता गांवांत म्हळ्यार दाखयता डॉक्टर्स दाखयता पळय तो डॉक्टर जाला तो पळय सर्व करता जनाक अशें दाखयलें इंजिनियरींग फर्म दाखयलें इंडस्ट्री दाखयली पळय इंजिनियर्स तो चल हूं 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 म्हणटा गेलो